दिव्यवाणी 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 भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतली बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. तूं सौम्या बरवसो तूं सौम्या भद्रासरो रक्षक तूं धैर्य दिवसो जीण येसूसान जय दिवसो भेना कसले संतकार जाल्यारी वारे वादळ भोंवती उठल्यारी फांकय उजवाड दयेन मोजेर तुजेर सौम्या बरवसो तूं सौम्या बरवसो तूं सौम्या भद्रासरो रक्षक तूं धैर्य दिवसो जीण येसूसान जय दिवसो एक सुरोतर पैणार हांव वाचल्यारी कांटे कुंटे कितले मेळ्ळ्यारी दीस काडचो ना केदीस तुजे वयली वाट बापात थंय पावची तूं सौम्या बरवसो तूं सौम्या भद्रासरो रक्षक तूं धैर्य दिवसो जीण येसूसान जय दिवसो मरणा कित्याक तर हांवें भियेवंक जाय कश्टा वावटी कित्याक तगसोंक जाय तुजेर दवरल्यार बरवसो म्हजो सासणीक जिवीत सोडटलो तूं सौम्या बरवसो तूं सौम्या भद्रासरो रक्षक तूं धैर्य दिवसो जीण येसूसान जय दिवसो. आता आमी देवाचे उतर ऐकूया. सान लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता अध्याय 12 8 तावन 12 पर्यंत. हांव तुमकां सांगता, जो कोण मनशा मुखार आपूण म्हजो पाटलावदार म्हणून पासारता ताका मनशा पोती देवाच्या दुता हुजीर आपणाचो म्हणून पासारतलो. पूण जो कोण मनशा मुखार म्हाका नाकारता ताका देवाच्या दुता हुजीर नाकारतले. मनशा पुताचेर आड उलयतल्या हर एकल्याक बोगसणे मेळात, पूण पवित्र आत्म्या विरोध निंदा उलयतल्यांक बोगसणे मेळचें ना. तुमकां व्हरून सिनगोगाच्या नीतीकर्ता आनी अधिकाऱ्या हुजीर उबे केल्ल्या वेळी कशें आनी कितें उलोवचें त्या विशयान तुमी चिंता करिनाकात. तुमी कितें म्हणूं जाय तें त्या घडये पवित्र आत्मो तुमकां शिकयतलो. देवाचें उतर हें. हांव क्रिस्ताचो म्हूण सांगोंक आमी केदींच लजेवचें वा भियेवचें न्ही. हांव क्रिस्तांव आनी क्रिस्तांवचो पाटलावदारी म्हूण व्हडा हेम्यान आमी सांगिल्ल्यांत आमी क्रिस्ताक साक्ष दितांव. जर ही साक्ष दिवंक आमी चुकोवन पडल्यार ताचो परिणाम भोव गंभीर. पयलें, जर आमी ताका नाकारतांव तर तो आमकांय नाकारतलो. दुसरें, ही पवित्र आत्म्या विरोध आमी करची निंदा ह्या पातकाक आमकां बोगसणें ना. आमी क्रिस्ताचे पाटलावदारी जाल्ल्यान
आमकां जायते कश्ट सोसूंक निंदा भोगूंक मेळटली खरें, पूण ह्या सर्व कश्टांनी पवित्र आत्मो आमचे संगी सदांच आसा. तसो आमकां धैर्य आनी बळ दिता, बुजोवन दिता आनी आमी कितें उलोवचें तें तसो आमकां शिकयता म्हणली बसवणी जेजू आमकां दिता. क्रिस्तांवजींनी आमचे सक्तेन आमी जियेनाव आनी ती जियोवंक असाध्य. ती आमी जियेताव आनी जियोवंक शकताव पवित्र आत्म्याच्या मजतेन मात्र. देखून पवित्र आत्म्याक सदांच आमचो सांगाती करया, ताच्या प्रेरणान जियेवया. ताका हांवें इतली कुमक केल्या. कश्टांनी कंगाल जाल्ल्या वेळार समाधान बुजावण आनी धैर्य दिल्लें हांवेंच. आज पळयवनी पळयनातल्या बरी करता म्हणून दूख उसारचें आमी आयकलां. असलोच वाद जेजू आमचे मुखार आज दवरता. कोणी हेरा मुखार आपणाक वळखता तर ताका देवदूता हुजीर तो वळखतलो म्हणटा. जेजू पवित्र आत्म्या विशांत वायट उलोवचे विरोध जागवण दिता. पवित्र आत्म्याक दुखाय नाकात म्हणून सत्राय दिता. आपल्या शिसांक अधिकारींनी आनी आडळत्यान कैद करून इसा दितना तांणी कशें चलाचें म्हणल्या विशांत जेजू जागवण दिता. त्या वेळार इतले उलयचे, कितें जाप दिजे, कशें चलाचें म्हणलें जेजू पयलेंच सांगून दिता. क्रिस्ताक नेगार नासतना ताका साक्ष दिवंक आनी आत्म्याक मान दिवंक आनी स्विकार करूंक आमकां जेजूच प्रेरण जावन आसा. ससनाच्या बापा, हांव तुका भेटयता जेजू क्रिस्ताचे अमोलीक रगत, म्हज्या पातकांच्या पारीकपणा पासत आनी इगर्जमतेच्या गरजा पासत. जेजू बोळ्या आनी खालत्या काळजाच्या कर काळीस मोजे तुझ्या काळजा सारके. जेजू बोळ्या आनी खालत्या काळजाच्या कर काळीस मोजे तुझ्या काळजा सारके. जेजू बोळ्या आनी खालत्या काळजाच्या कर काळीस मोजे तुझ्या काळजा सारके. जेजू बोळ्या आनी खालत्या काळजाच्या कर काळीस मोजे तुझ्या काळजा सारके. जेजू बोळ्या आनी खालत्या काळजाच्या कर काळीस मोजे तुझ्या काळजा सारके. जेजू बोळ्या आनी खालत्या काळजाच्या कर काळीस मोजे तुझ्या काळजा सारके. जेजू बोळ्या आनी खालत्या काळजाच्या कर काळीस मोजे तुझ्या काळजा सारके. जेजू बोळ्या आनी खालत्या काळजाच्या कर काळीस मोजे तुझ्या काळजा सारके. जेजू बोळ्या आनी खालत्या काळजाच्या कर काळीस मोजे तुझ्या काळजा सारके. जेजू बोळ्या आनी खालत्या काळजाच्या कर काळीस मोजे तुझ्या काळजा सारके.
मोरयेच्या दुलोबी काळजा जा तू म्हजी बचावी मोरयेच्या दुलोबी काळजा जा तू म्हजी बचावी मोरयेच्या दुलोबी काळजा जा तू म्हजी बचावी नित्यादार मायेक नोवेन नित्यादाराचे माये तुझ्या भुरग्यां पासोत विनाती कर नित्यादाराचे माये तुझ्या भुरग्यां पासोत विनाती कर नित्यादाराचे माये तुझ्या भुरग्यां पासोत विनाती कर भोव भाग्यवंती आनी कथावीण आंकवारी आमचे माये तूं आमचो शाश्वीत आदार तूं आमचो आसरो आनी तूंच आमचो बरवसो आज आमी हांगा तुका मेळोवंक आयल्याव तुवें आमकां देवा तावणजोण दिल्ल्या सर्व उपकारां खातीर आमी तुका अर्गां दिताव नित्यादाराचे माये आमी तुजो मोग करताव आनी तुज्या मोगा खातीर तुजी सेवा आमी सदांच करतल्याव आनी हेरांकी तुजें तें हाडूंक आमचे तांके भितरलें सर्व करतल्याव म्हूण तुका बसयताव नित्यादाराचे माये तुका देवा लागीं आसच्या विशेष सळावळीन हे उपकार तूं आमकां ताचे कडचे जोडून दी ताळणेचेर जैत व्हरूंक गटाय जेजू क्रिस्ताचो संपूर्ण मोग एक भाग्यवंत मोर्न आनी हाचे वरवीं तुजे संगता आनी तुज्या पुता संगता ससनाचें जिवीत आमी जोडिशें कर नित्यादाराचे माये आमचे पासत देवा लागीं विनाती कर नोवेनाचे मागणे ये सोम्या जेजू क्रिस्ता काना शहरांत तुवें तुज्या आवय मोरयेच्या एकाच उतराक मान दिवन उदक आसलें दाका वायनांत बदल्लें आतां हांगा त्याच तुज्या आवयक नित्यादाराचे मायेक मान करूंक सांगाता जमल्या वाचता ह्या तुज्या परजेची मागणी आयकून घे आनी अर्गां ओपून घे म्हूण आमी तुजे लागीं परात्ताव हे नित्यादाराचे माये तुज्या भोव पदवेदार नांवान आमी तुका उलो मारताव तूं जिव्यांची सांबाळणार आनी मोरतेल्यांची बाचावी जावन आसाय मोगाळी माये तुजें पवित्र नांव केदाळय आमच्या तोंडार आसतलें भोव करून ताळणी आमकां आयिल्ल्या वेळार आनी मरणाच्या वेळार तें आमच्या वंटाचेर केळटलें तुजें नांव उसारून मात्र आमी दादोशी जावची नांव बगार आमची दिसपडती जिणी त्या प्रमाणे माया मोगान आमी जियेतल्याव आनी तूं आमची शाश्वत आदाराची माय म्हणून परगट करतल्याव हे नित्यादाराचे माये अदीक वर्त्या पातयेणेन आमी तुजे मुखार येताव आनी आमच्या दिसपडत्या जिणयेच्या गरजांनी तुजो आदार मागताव विघ्नां कश्ट खंत आनी दूख केदाळाय आमच्या मतीक विराराय आनी बेजाराय हाडटात आनी आमकां देदेस्पोर करतात देवाची मांडावळ आमकां संकश्टाक व्हरून पायता आनी निर्भागपण आनी आकांत आमचेर येशे करता हर एक कडेन आमकां मेळटा खुरीस मात्र आनी त्या वरवीं आमच्या कुडीक आनी आत्म्याक निरास भोगता हे मोगाळी माये आमचेर दया दवर आमच्या सर्व गरजांनी आमची जतन घे आमच्या कश्टांतली आमकां सुटय पूण आमी ते कश्ट आनीकी थोडो तेंप सोंसी जाय म्हूण देवाची खुशी जाल्यार ते सर्व मोगान आनी सोंसणिकायेन सोंसची कुरपा तूं आमकां देवा कडची जोड दी म्हूण आमी तुजे लागीं परात्ताव हे उपकार तुजे कडेन मागताव न्हय पातयेवन आमच्या पुण्याचेर बगार तुज्या मोगाचेर आनी काकुळतीचेर हे मोगाळी माये हे नित्यादाराचे माये तूं ग्रेस्त आनी उदार जावन आसाय देव आमकां दिता ती सर्व देणी तूं आमकां वांटीत आसाय तूं आमचो पातक्यांचो बरवसो पळय तर हे मोगाळी माये आमी तुजे लागीं परात्ताव
जेजू तुज्या वेंगेंत आसा आनी आमी तुजी भुरगीं जावन आसता आमकांय तुज्या वेंगेंत घे. आमकां सर वायटांतली राख. तूं आमची जतन करशी जाल्यार आमकां कसलेंच बें आसचें ना. कित्याक क्रिस्त तावन तूं आमकां पदकाचे बॉक्साने जोन दिताय. क्रिस्त सांगाता तुजें बोळ वर्तें जावन आसा. सगळे यमकोण सांगाता मेळ्ळ्यारी ताचे मुखार तुजी सकत विशेश. आमी जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता आमच्या भावा आनी मनसबदारा मुखार वेताना तूं आमच्या सांगातास राव. ताळणेच्या वेळार आमकां आदार दी. जेजूच्या कर्या मोगांत शेवट पर्यंत तिरासान आनी सदांच तुका उलो मारची कृपा आमकां मेळाशी कर म्हूण आमी तुजे लागीं मागतांव हे नित्यादाराचे माये. नित्यादार मायेच्या मानाक मागणें. हे नित्यादाराचे माये, पळय म्हाका तुज्या पांयां लागीं. म्हाका निर्भागी पातक्याक तुजी कुमोक हांव मागतां. तुजेर हांव पात येता. हे काकुळतीचे माये, म्हजी बिरमोत भाव. तुका पातक्यांचो आसरो आनी बरवसो म्हूण समेस्त उलो मारतात. तर जा तूं म्हजो आसरो आनी बरवसो. जेजू क्रिस्ताच्या मोगा पासत म्हाका तूं पाव. तुजो शाश्वीत चाकोर जावन हांव म्हाकाच तुका समर्पितां. तूं म्हाका निर्भागी पातक्याक हात दिवन सांबाळून धर. देवान ताच्या काकुळतीन तुजेर म्हाका दिल्ल्या पातयेणे खातीर हांव ताका हर्शितां आनी अर्गां दितां. आनी ही पातयेणी म्हज्या सासणाच्या साल्वासांवाची जामेनी म्हूण हांव लेखतां. फाटल्या जिणयेंत तुजो आदार सोदिनातल्या खातीर कितले फावटी हांव पाडाव जालां. तुज्या आदारान हांव जैत व्हरतलो म्हूण जाणा. तुजी ससाय हांव सोदीन जाल्यार तूं म्हाका कुमोक करतलें म्हणलें खंडीत. पूण पातकान पडच्या समयार हांव तुका उलो मारिना जायन आनी असो म्हजो आत्मो हांव वगडावंक पावान म्हूण म्हाका बेन दिसता. देखून ही एक कृपा हांव तुजे लागीं मागतां आनी म्हाका कळटा त्या प्रमाणें आनी तांगता त्या प्रमाणें तुजे लागीं हांव ती परततां. देंवसार म्हाका नाडटना सदांच हांवें तुजे लागीं धांवून येवंक आनी म्हणोंक, ये मोरये म्हाका पाव. नित्य आदाराचे माये, म्हज्या देवाक हांवें सांडूंक केदींच निर्मी नाका. आमेन. ह्या सकाळीच्या मागणांत सहभागी जावच्या सर्व आमच्या भयणी भावा खातीर आमी मागया. प्रत्येक सावन नित्यादार माई ह्या सर्व कुटुंबांचेर आपल्या पुताच्या मजतीन धाराळ आशिर्वादा ती तांकां वांटून दिवं दी म्हणून एका काळजान एका मनान आमी आतां आशेवया. आमच्या बाप्पा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कुशी सरकार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकल्ल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नामान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच जाता आनी सदां सर्वता. आमेन. मोरये सदां सादार तुजो जावं दी फळ आमच्या मागण्याचो. पुतान तुज्या केल्या तुका शाबीत आसरो निर्भाग्यांचो. कुमोक तुजी सदांच तयार. भुरगीं माये मागता वादार. कुमोक तुजी सदांच तयार. भुरगीं माये मागता वादार. कितले उठोंक पेसाडल्या रे परतून परतून पडता सासांव. अस्कता मी बाळां तुजी माये आमकां
पाव म्हूण मागता कुमोग तुजी सदांच तयार भुरगीं माये मागता वादार कुमोग तुजी सदांच तयार भुरगीं माये मागता वादार मोगाळ पुता सोवे आंकवार मोरी आशीर्वाद देव आमकां भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. दिव्यवाणी